भुरग्याचेर जर बरे संस्कार जातले जायत जाल्यार बरें साहित्य बाल साहित्य ताच्या हातान पडूंक जाय. बरें बाल साहित्य हें भुरग्याचो फुडार घडयता, भुरग्याक घडयता आनी ताका लागून हें बाल साहित्य जें आसता तें खूब गरजेचें आसता. ल्हानपणान ज्यो बालकाणयो ज्यो आसतात त्यो आयकून जे संस्कार ज्यो देखी मेळटात त्यो त्याचेरूच भुरगें घडटा. आमच्या गोंयांत बाय नयना आडारकार हें बाल साहित्य खूब बरे तरेन बरयता आनी ताका ह्या वर्साचो बाल साहित्याचो साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाला. आयज ते आमच्या स्टुडियोंत आसा. आयज तांचे कडेन आमी भासाभास करतलीं आनी जाणून घेतलीं ह्या बाल साहित्याचेर तांणी कसो कितें आपलो ठसो उमटायलो, कशें प्रभुत्व मेळयलें आनी कशें तें इतलें मुखार गेलें. बरीचशीं पुस्तकां बाल साहित्याची ताची प्रकाशीत जाल्लीं आसा. आज आमी ह्या कार्यावळींतल्यान तांकां येवकारतात आनी तांकां परबीं भेटयतात. नयनाबाय नमस्कार. तुका मना काळजान सावन परबीं. साहित्य अकादमीचो येदो व्हडलो हो राष्ट्रीय पातळेवेलो एवॉर्ड पुरस्कार तुका फावो जालो. खऱ्यांनीच खूब खोस भोगली आमकां. तुजी कितें आशिल्ली प्रतिक्रिया? खरें म्हणल्यार म्हाका अनपेक्षीत म्हणजे हांवें एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें की म्हाका मेळटलो बीन म्हणून. आनी जेन्ना म्हाका फोन आयलो आनी मेळ्ळो म्हूण सांगलें न्ही तेन्ना खरीच खोशी जाली. कित्याक हांव खूब वर्सां साहित्याचें काम करतां, बाल साहित्याचें, आनी तातूंतल्यान अशें कोणी तरी फाट थापटाव आनी ती एका राष्ट्रीय पावंड्याचेर फाट थापटायल्ले भशेन जाली म्हाका आनी म्हाका बरें दिसलें. खूब खोस जाली. ही खोस तुवें पयल्यान पयली कोणाक कळीत केली? सगळ्यान पयलीं म्हणजे चल्याक सांगली फोन करून आनी मागीर धुवेक फोन केलो की तांकां कित्याक ती म्हज्या सगळ्या हातूंत ती वांटेकार. हांवें तांकां फोन करून सांगलें की अशें अशें म्हाका हें मेळ्ळां म्हणून. आनी मागीर म्हाका कोणा कडचे फोन येवपाक लागले. हय, हे दोग जाणांक पयलीं हांवें सांगलें कित्याक म्हज्या जिणेच्यान म्हज्या साहित्य वाटचालीचीच वाटचाल अशी म्हजी भुरगीं म्हणून तांचे कडेन शॅर करप म्हाका खूब तांकां सांगप आनी म्हजो आनंद तांणी तो लुटप हातूंत म्हाका खूब बरें दिसलें आनी हांवें तो तांकां सांगलें. खूब सुंदर. खूब कारण बाल साहित्य जें आसा तूं बरींच वर्सां जालीं आतां पळयता हांव बाल साहित्याच्या मळाचेर खूब वावर केला तुवें आनी तुजें बाल साहित्य आमी वाचतातय बी आनी भुरग्यांक त्यो काणयो सुंदर सुंदर काणयो आसात. कितलींशीं पुस्तकां तुजीं आयिल्लीं आसात. ह्या बाल साहित्यांत तुवें कशें कितें भितर सरलें तूं? खरें म्हणजे म्हाका पयलीं पसून काणयो आयकुपाची खूब संवय म्हणजे आवड अशी. म्हजी आजी काणी सांगताली आनी ती अशी मदीं न्हिदताली ह्या सायडीन भाव आनी थंय भयण आनी मागीर म्हाका कुशीन खंय तरी हांगा नाल्यार थंय म्हणजे हांव दुसको कशें आसतालें मदीं थंय आनी म्हाका राग येतालो कित्याक आजी जेन्ना काणी सांगताली तेन्ना हीं दोगां न्हिदून पडटालीं आनी हांव एकटें सगळी काणी सोंपसर हांव रावतालें आनी म्हाका म्हणजे दुसऱ्या फावटी काणी ती सांगली आजी हें नाका दुसरी आनी सांग नवी म्हणजे नवें नवें कितें आयकुपाची म्हाका खूब आवड आशिल्ली. मागीर बाबान म्हजी ती बूक भागयली काणयेची म्हणजे बाबान म्हाका पुस्तकां हाडपाक दिलीं. म्हणजे सगळ्यान पयलें म्हणजे हांवें एक 6-7 वर्साचें कितें पुस्तक वाचलां तें शेवंतीचें फूल म्हणजे वाचूंक जेन्ना म्हाका कळपाक लागलें एक शब्द तेन्ना शेवंतीचें फूल म्हणून एक मराठी पुस्तक हाडून दिलें. तें म्हणजे सामको काळजाचेर ठसो करून ताचें चित्रां सकट म्हाका दोळ्या मुखार आसा तें अजून. मागीर हांव ती आई आमची ती शिवलेली काणयो सांगताली आनी कितें तातूंतल्यान म्हाका आवड वाडत गेली आनी म्हाका काणयो बरयनाशिल्ल्यो हांव फक्त काणयो सांगतालें. भुरग्यांक सांगतालें शेजारच्या म्हणजे शाळा आशिल्ली त्या शाळेन वचून त्या भुरग्यांक काणयो सांगप आनी तें सांगता सांगता घडोवप नव्यो काणयो घडोवप पूण बरोवन दवरिनाशिल्लें. एका काणयेंतल्यान दुसरी काणी घडप अशें घडत गेलें हांव तातूंत. मागीर हांगा दूरदर्शन सुरू जालें 90 91-92 हांव भुरग्यांक सगळ्या वाड्या वयल्या पुजावन हांवें कविता बरोवप भुरग्यांच्यो नाच बरोवप नाटकुलेशीं बरोवप आनी ती घेवन हांगा येतालें हांव आनी तातूंतल्यान जालें अशें बरयता बरयता एकदां म्हाका दिपा अमरकुंडे मेळ्ळी धनी आजी ताजें हरिप्रकाशन. तें म्हणपाक तूं इतलें बरें काणयो सांगता तूं बरयना कित्याक तुज्यो मुसवता तूं कित्याक बरयना. हय ना करून एक बरयली ताका ती आवडली आनी ताणें सगळींच म्हजे कडल्यान 9 पुस्तकां बरोवन घेतलीं. म्हाका उमेद आयली म्हणजे आनी बरयलें न्ही तें बरयलें म्हाका एप्रिसिएशन मेळपाक लागलें लोकां कडल्यान. म्हणजे त्यो भुरगीं ते हाजे शेणै गोंयबाबाची कथामाळ आसा ताका कितलींशींच भुरगीं ती काणयो सांगपाक लागलीं. म्हजे कडेन भुरगीं म्हणजे आवय येवपाक लागली तुमची आनीक काणी आसा आयल्या म्हणजे म्हाका ती उमेद शेयली आनी हांव बरयत गेलें काणयो. मागीर म्हजें सामकें नव्या धर्तीचें जें हें आसा पळय पुस्तकां
चित्रांतल्यान काणी अशें सांगपाचें त्यो ते राजहंस संकल्पनेन एक तांच्यानी नवो एक प्रकल्प सुरू केलो आनी थंय म्हजे अशें जी हांवें बरयली न्ही ती प्रकाशीत जाली जवळ जवळ 9 प्रकाशीत केल्या तांच्यांनी अशी उमेद वाडत गेली आनी हांव हें बरयत गेलें म्हजो मूळ हेतू जेन्ना जेन्ना हांव बाल साहित्यांत आयलें न्ही की हांव म्हाका तें कळपाक लागलें की हें जें आमी पारंपारीक बाल साहित्यान अशें वचत आसा पळय तें खंय तरी मातशें वेगळेसार दिवंक जाय कित्याक पारंपारीक बाल साहित्य आसा न्ही तातूंत कितें आसता तें एक्चुली एका तेंपार तें भुरग्यां खातीर म्हणून बरयनाशिल्लें जाणटीं बरयतालीं आनी कशें आसतालें की हाजें रासवळ कुटुंब आसतालीं रासवळ कुटुंबांनी भुरगीं आसता तांकां बरी देख मेळची कितें मेळचें म्हणून हे जाणटी कितें करतालीं ते भुरग्यांक सगळ्यांक अशें येवन म्हणजे घेवन कितें तरी एक काणी घडोवची आनी ताका एक देख आसताली सदांच पळय काणयेची देख भुरग्यांक कितें देख मेळची म्हणून काणयो जाताल्यो आनी मागीर मागीर कितें जालें की दुसरें म्हाजूच जालें न्ही ताजे उपरांतच्यान ही संकल्पना आयली की भुरग्यांच्या मनान कितें आसा आनी तेन्नाच्यान ते भुरग्यांक त्यो नव्यो नव्यो काणयो म्हाका अशें दिसलें की आमच्या गोंयांत अजून अशे प्रयोग जायनात म्हणजे भुरग्यांक अशें वेगळें कितें आमी आतां चिंत्तना एक थारावीक एक वर्ग चिंतता भुरग्यांचो की अमक्या क्लासांतली भुरगीं ह्या वर्गांतलीं भुरगीं अशी धरून आमी चिंतता वर्ग म्हणजे सामाजीक स्थितीचेर तांचो स्तर आसा पळय ताजेर पण अशीं कितलींशींच भुरगीं आसात जीं खंयच्या खंयच्या वेगळ्या वाठारांत रावतात तांचे अणभव वेगळे आसात तांचे भावविश्व वेगळें आसा अशा भुरग्यांच्यो काणयो कोण सांगतलो तांच्या खातीर ही काणी एक राजा राणी आसता फॅन्टसी सामकें अशें तांकां तें बरें दिसता पण केन्ना केन्ना ती रिलेट करता काय कितें आपूण जें जिवनान भोगता आपूण जिवनान कितें पळयता थंय ती रिलेट करता काय कितें अशांतल्यान मागीर ती म्हणजे हें करत कितें म्हाका तें वेगळेपण जाणवपाक लागलें हांव 8वीन आसतना म्हणजे पयलीं हांव एका भुरग्याक पळयतालें सदांच ते फाटीर साक घेवन वता पळय भुरगीं ती साक घेवन तांच्यांनी अशें वचप आनी आमी शाळेंत ती बूट बीट घालून शाळेंत वतालीं न्ही तेन्ना तांचे म्हाका अशें पळोवप आनी बुटांक पळयतालीं अशीं बॅगाक पळयतालीं कपड्यांक पळयतालीं सामकें तांच्या दोळ्यांतली जी पळय ती एक लकतूबाय अशी कितें म्हणून खंय शिकता कितें म्हणून करता आसतलें कसली आसतली शाळा तातूंतल्यान म्हजी एक शाळा म्हूण कविता आयली तेन्ना म्हणजे हांवें ती 9वी 8वी 9वी 10वी अशी कितें तरी हातूंत बरयली ती हांव कविता तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता तातूंतले थोडेच हें पाठ शाळा अशी आसता काय आमच्या वाड्यावयल्या बारांत जमतात तशी शाळेंत भुरगीं जमतात काय इस्पिकाच्या खेळावरी पुस्तकांनी रमतात काय कवचेच्या म्हज्या साकावरी ती फाटीर बोटवे मारतात काय म्हज्यावरी थिगळायले कपडे अशेच घालतात काय अब्दुल दादा सारको दादाय शाळेन आसता काय मास्तर ताका म्हणटा जावे डिशांव डिशांव मारता काय वाड्यार सदांच घडटा तशें शाळेंतूय घडटा काय कोण म्हाका सांगत खरी शाळा कशी आसता काय ही अशी म्हणजे घडत गेली वेगळे टर्न हातूंत घडत गेले आनी आतां मेरेन हांवें तो ट्रेंड सांबाळ्ळा की वेगळें कितें तरी दिवपाचें जें सदांच बरयता तातूंत वचनासतना भुरग्यां मदीं आनी हाज्या खातीर भुरग्यां मदीं वचचें पडटा भुरग्यांक तेच म्हणटा बाल साहित्य रचप तितलें सोंपें न्ही त्या लेवलाचेर वचचें पडटा त्या भुरग्याच्या मनाच्या पातळीचेर वचचें पडटा ताच्या मनाची खोलाय जाणून घेवची पडटा आनी त्या नंतर त्या उतरांनी ताका गुच्चो पडटा तेजेर तर अशे तरेचें साहित्य तूं रचता हें खरोखर एक वेगळेपण तुजें म्हाका दिसता ही उपजत कला तुजे भितर आशिल्ली आनी ही उफाळून आयल्या आनी तातूंतल्यान बरें बरें बाल साहित्य आज आमच्या मुखार तुवें दवरलां तर हांव तुका म्हणटा की आतां तूं एक गृहिणी सगळें हें करता आसतना म्हणजे नोकरी बी करता सुनापरान्तांनी आशिल्लें तूं तर वेगवेगळ्या ह्या साहित्य प्रकारान किंवा बाल साहित्य हो जर प्रकार घेतलो जायत हो एक जालो पूण बाकीचेय तुवें प्रकार हाताळ्ळे पूण साहित्या खातीर तुवें जो वावर केला न्ही तो तोखणाय करपा सारकोच आसा पूण हो वावर तोखणाय करपा सारको जावपा खातीर तुवें जो वेळ दिला न्ही म्हाका दिसता तो म्हाका जाणून घेवपाक जाय की कशे तरेन तुवें हें साध्य केलें तो वेळ म्हाका मुद्दम काडचो पडलो आनी मोस्टली हांवें तो रातचोच काडला सगळीं न्हिदल्या उपरांत कित्याक जेन्ना संवसार म्हणटकच प्रत्येकाची एक अपेक्षा आसता बायले कडल्यान निदान आतां मेरेन तरी सगळ्या संवसारान अशें पळयलां आतां चेंज जाता की बायलेन सगळें करचें संवसार रांदप जेवण सगळें करून म्हाका वेवस्थीत दी मागीर तूं जाय तें कर जाय तें बरें तें तूं रातचें अख्खी रात बसून बरयलें म्हण तांकां फरक पडना पूण म्हजें तें बरोवप सगळें रातचें जातालें म्हणजे अख्खी रात केन्ना केन्ना फांतोड मेरेन मनान कितें जाल्यार फांतोड मेरेन बरोवन जातालें म्हणजे बरोवपाक जातालें म्हणटकूच असो सकाळचो असो वेळ मेळनाशिल्लो म्हाका
मदीं मदीं केन्ना रांदतना बिंदतना हांव केन्ना केन्ना कागदाची चिटोरी बीन मेळ्ळ्यो ताजेर सुद्दां कितें मेळ्ळें की बरोवन दवरतालें आनी पण ते शेणटाले नेमके पण साहित्यिका कडेन ते कागद खंय तरी लागीं आसूं जाय आसूं जाय सामकें इवन तो कवी जावं ना जाल्यार हेर कथाकार जावं ताजे कडेन थंय लागीं खंय तरी पेन आनी एक जर कागद आसत जाल्यार त्या कागदाचें भांगर खूब जाता फावटी कितें जाता तुज्या मनान कागदाचें. आसता बरोबर खूब आसता आनी येता इच्छा भायर आसत सरपाची न्ही हय. इच्छा आसत जाल्यार पण थंय मागीर मार्ग मेळटा शेणटाय बी खूब फावटी येता अशें तुका सामकें उफाळून आत्तां बरयल्यार सगळें येतलें म्हणून पूण तुजें जें कर्तव्य बांदून तुका दवरिल्लें आसता की तुजें घर पयलीं तुजो संवसार पयलीं तुजी भुरगीं पयलीं जबाबदारी जी आसता थंय तूं बांदून उरता आनी हें जें कितें आसता तें शेणूनय वता खूब फावट केन्ना केन्ना खंतूय जाता रे देवा हांव पळय कितें बरोवंक पावतलें आशिल्लें हांगा उरलें अशें पण हें म्हणून न्ही की म्हाका केन्ना अशें मुद्दम तूं बस बाय असो म्हाका केन्नाच वेळ मेळूना तूं बस आमी पळयता सगळें बाकीचें अशें म्हणपाक हांवें म्हाका जशें म्हाका जें येता मनान न्ही तें रावपाक दिना म्हणजे बरें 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 खंयच्यान रातचें उठून बरें कितें उठून बरें पूण बरें अशें तशें बरयलां म्हणजे मुद्दम अशें वेळ काडून बीन बसपाक म्हाका म्हणजे सगळे हे विचार तुजे भितरलेच विचार तुवें हय हांगा व्यक्त केल्ले आसा तुज्या काणयांनी आनी म्हाका एक सांग तुका असो प्रेरणा दिवपी किंवा एखाद्रें त्या लेखकाचें लेखन वाचतकच तुका अशें प्रोत्साहन मेळिल्लें अशें लेखक जावं साहित्यकार आसा सगळ्यांक हांव नमस्कार करता ज्या मनशान म्हाका ह्या साहित्याच्या क्षेत्रांत हाडलें तो म्हजो बापूय सर्गेस्त रंगनाथ सुर्लकार हांव म्हाका सांग तिसरीन काय चवथीन आशिल्लें 8 वर्साचें आनी आमी पिकनिकेक गेली सहल आशिल्ली आमची अशी कुटुंबीक सहल ताजे बाबाचे फ्रेंड आनी आमी अशी म्हणून आनी थंय हावजी खेळटना बाबाक एक कप बशी फुटली ताणें कळून ती म्हाका दिली आनी हांव तेन्ना मराठी शाळेंत शिकता आनी शिकपाक मातशें बरें आशिल्लें म्हणजे म्हाका हें बीन वाचपाची खूब आवड आशिल्ली पयलीं पसून वाचतालें आनी म्हणून हांवें फटकून म्हटलें कपात बशीत बसला कपात चहा म्हणजे ती वाकडी तांबडी आशिल्ली तेन्ना आनी मला म्हणतो प्या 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 अशेंच म्हणून हांवें तें म्हटलें म्हणटा बाबा म्हणपाक अरे बाबा तूं कविता बरयता मग म्हाका तेन्ना हांव कविता बरयता अशें दिसून आशिल्लें ही बरोवन काड बाबा म्हणलें बरें बरें तूं त्या आनी घरा वचून म्हाका तें बरोवपाक लायली परत तकल्यान उरतालें तेन्ना सामकें शाप बरोवन काड मागीर म्हणपाक लागलो तूं मराठी कित्याक बरयता तुजी आजी बिजी कोंकणी उलयता न्ही कोंकणीन बरय मागीर जात्रेचें खाजें वास फुलां अशें खूब तेन्ना कविता बरयल्यो आनी बाबान मागीर म्हाका पुस्तकां हाडून दिलीं म्हणजे म्हाका तुका बरोवंक येता तूं बरयत राव आनी कितें तें प्रोत्साहन म्हाका मेळत गेलें मागीर म्हाका मनोहर बाबाची पुस्तकां हाडून दिलीं आनी तांचें वाचलीं बिचलीं बरें दिसलें रे आनी जेन्ना प्रत्यक्षान म्हाका मनोहर बाब मेळ्ळे न्ही हांव तांकां केन्ना विसरचें ना कित्याक तांणी म्हाका नांवूच दवरिल्लें अगो तुजे रस्ते कशे आसा नयन म्हणून कित्याक हांवें कविता म्हणिल्ली रस्त्याची ती आज वेळ हांव खंयूय म्हणटा कित्याक ती अजुनूय लागता आनी म्हाका खूब फावटी म्हणजे म्हाका कित्याक आवडटालें मनोहर बाब तांचें साहित्य अशें हलकें फुलकें आनी येद्याशें उतरांतल्यान कितलें सांगून वता अशीं आनी म्हाका तांची ती स्टायल आवडटाली खूब आनी त्या खातीर म्हाका म्हणजे मेळटकच व्यक्तित्वच एक वेगळें आशिल्लें आनी तांच्या फॅमिली कडेन हांव अशें घुळे मेळ्ळे माई तांची बायल तातूंतल्यान घडत गेलें मागीर बऱ्याच कवींक ताणें म्हाकाय बी तांचे कडल्यान प्रोत्साहन मेळ्ळें आनी आज तें ना खरें पूण आमी आज ताची याद करतात आनी हाका लागून आमी म्हाका दिसता फुडें येतलीं जीं भुरगीं आसात तांकां आमी बी अशें प्रोत्साहन दिवपाक जाय तुका एक बरेच पुरस्कार मेळ्ळे न्ही तातूंतलो हो तुका दिसता की हो वेगळो असो अशें दिसता न्ही बरे पुरस्कारा मदीं तुजी लिस्ट हांवें वाचतालें हांव तें पळयतालें हांव बरे पुरस्कार म्हणजे खुबूच पुरस्कार आसात पण ह्या सगळ्या पुरस्कारांक जेन्ना तुवें स्विकारलें खंयच्या पुरस्काराचें वेगळेपण तुका जाणवलें आतां हो सोडून म्हणजे अशे पुरस्कार मेळटकच म्हाका हांवें फक्त इतलेंच म्हणजे वेगळेपण हे पळय आतां गोवा राज्य सांस्कृतीक पुरस्कार तुका मेळ्ळा 2024-25 यशोदामिनी तुका मेळ्ळा डॉक्टर TMA पै फावंडेशन पुरस्कार फावो जाला सरस्वती बाई बरीचशी व्हडली लिस्ट म्हजे कडेन आसा यशोदामिनी हें नांव म्हाका खूब आवडलें म्हणजे यशोदामिनी पुरस्कार कित्याक सांग हे खंय तरी एक म्हणजे यश कशें न्ही हांवें म्हणजे ज्या खूब स्ट्रगल केली स्ट्रगल म्हणजे इतली की भयानक स्ट्रगल अप एंड डावन खूब आयले तातूंतल्यान हांव तरून खंय तरी आसा खूब भुरगीं शेणलीं पळय म्हज्या वांगडची कितलीं बरयतालीं संवसारान गेलीं शेणलीं पण इतलें म्हणजे उरफाटेल हाडां कडेन पिवपाचें जें बळगें म्हाका मेळ्ळें न्ही आनी तातूंतल्यान म्हाका जें यशोदामिनी म्हणून एक टायटल मेळ्ळें न्ही यशोदामिनी तें म्हाका दिसलें रे खंय तरी म्हाका सार्थक म्हणजे तेन्ना म्हाका खूब खूश जाल्ली
बाकीचे साहित्य खुश जातात म्हणजे मनीस म्हणटकच साहजिकच एक खुश नॅचरल ती बरोबर सगळ्या पुरस्कार म्हाका खुश जाल्याच पण आनी एका खुश एक म्हणजे हे जाले पुरस्कार आनी एक व्हडलो पुरस्कार म्हाका मेळ्ळा आमी परिशदेक गेल्लीं हां परिशदेक गेले आनी थंय एक म्हणजे हांवें कविता म्हणली एक देवी म्हणून कविता म्हणून हांव सहज अशें सकयल देंवन चलपाक लागलें इतल्यान प्रेक्षकांतल्यान एक बायल येयली अच्छा प्रेक्षकांतल्यान तिणें म्हाका घट्ट वेंग मारली आनी लागली तुवें म्हजी काणी बरयल्या हां आनी म्हाका तो व्हडलो पुरस्कार हय म्हाका दिसलें की म्हाका एक व्हडलो पुरस्कार मेळ्ळा हांव केन्नाय गेलें की ही गजाल सांगता म्हाका ती बायल तिचे दोळ्यांतले ते अश्रू ते दोळ्यांतले तिणी मारिल्ली वेंग अजुनूय याद जाता आनी हो व्हडलो पुरस्कार हे बाकीचे मेळटात अशे कित्याक ते आसता कोण दिता पुरस्कार वेगवेगळ्या संस्थांनी तुझ्या ह्या साहित्याची दखल घेतल्या खरी पण जेन्ना कोण तरी प्रेक्षकांतल्यान येता आनी म्हणटा की ना ही काणी म्हजी तुवें कशी म्हणजे बरयल्या तुवें आनी त्या बायलेच्या किंवा त्या मनशाच्या हृदयाक हात घालपी जे काणी आसता ती एक वेगळेच तरेचे म्हणजे तो अनुभव वेगळो आसता आनी हो खरो पुरस्कार म्हाका दिसता जेन्ना प्रेक्षक तुका दाद दिता किंवा प्रेक्षकांतल्यान तुका अशें सांगपी कोण आसता की खरें कारण आतां आमी पळयता पुरस्कारा मदीं सुद्दां खूब म्हणजे मेळचें म्हणून चडावड आसता सगळे कडेन आनी तातूंतल्या तातूंत जर योग्य मेळ्ळें फळ जाल्यार उमेद जाताच पण प्रेक्षकांतल्यान जेन्ना खंयचोय प्रेक्षक मुखार येता आनी म्हणटा की ना अतिशय सुंदर जाला तेन्ना खरोखर म्हाका दिसता त्या साहित्यिकाक तो व्हडलो पुरस्कार आसता बरोबर आसता आनी खरेंच म्हाका दिसता अशे तरेचे अनुभव आमकां येतात साहित्यिकांक आनी हे अनुभव आमच्या गांठीक उरतात आमचे मेरेन तुजे 3 कविता संग्रह प्रकाशीत जाल्यात प्रतिमा मनसावर किसरा म्हणजे आतां हे बालसाहित्याचें मळ तुवें आपणायलाच खरें पण कविता जी आसा ती कविता तूं घेवन म्हाका कविता म्हणजे मूळ हय म्हणजे बेजूच म्हजी कविता म्हणजे म्हाका म्हणजे सुख दुःख जें येता तें कवितेंतल्यानूच येता व्यक्त जाता अशें म्हटल्यार जाता की जल्मता म्हाका केन्ना केन्ना दिसता की हांव जल्माचेंच कवी म्हणजे म्हाका म्हणजे खंय तरी एक हें जालें की स्पंदना जी उठटा पळय काळजान ती पयली कवितेची हय आनी जर बालसाहित्या कडेन वचपाचें आसा जाल्यार थंय तुका चिंतचें पडटा ना ना बालसाहित्य कशें आसता की म्हजो हांव नको कसो म्हजो हें तो की म्हाका खूब जाणांनी विचारलें की तूं अशें म्हणजे सगळें कशें बरयता तूं अशें म्हाका खबर ना म्हाका केन्ना केन्ना प्रकर्शान जाणवता की एक भुरगें पळयलें कितें कसली गजाल पळयली कितें हाजें सगळें येवजा ताजें कितलें दुखें म्हाका जाणवत रावता आनी तातूंतल्यान तें भायर सरता कारण प्रत्येक कविता साहित्यकार म्हणजे म्हणटकच एक बाबा एक बाल साहित्यकार आसता किंवा कथाकार आसता कादंबरीकार आसता एक कवी आसता अशे तरेचे प्रकार आमी पळोवपाक मेळटा आमकां पण तुवें कितें केलां सांग तुवें सगळे कडेन हात घाला म्हणजे कथाय बरयल्या तुवें भुरग्यां खातीर बरयल्या तशें जाणट्यां खातीरय बरयल्या कथा तुवें ललित लेखन बरयलां तुवें ट्रान्सलेशन केल्या तुज्योय कविता कथा हेर भासांनी आयल्या तर हे सगळे म्हणजे मळ जे आसात क्षेत्रां जी आसा ती कशे तरेन म्हणजे म्हाका कळना आतां एक जर हांवें कवी जर म्हाका म्हणलें जाय म्हजी कवितेंतल्यानूच कथा प्रकार हांवें हाताळपाचो प्रयत्न केलो पण इतलो वेळ लागता म्हणजे थंय खंय तरी वेळाचें बंधन येता म्हाका दिसता म्हणजे तुवें कशें सगळें म्हणजे कविताय घेतल्या कथाय घेतल्या ललित लेखन केलां ट्रान्सलेशन म्हजें मूळ कवितेचें हांव एक मूळ कवयित्री पण कितें जातालें अशे जिणेंतले कांय प्रसंग घडले की म्हाका खूब लोकांक म्हणजे जो एक म्हजो थारावीक साचो आशिल्लो त्या साच्यातल्यान भायर सरून खूब लोकांक मेळचें पडलें म्हाका म्हजो प्रवास बसींतल्यान जातालो म्हणजे लोकांक मेळप ज्या ज्या हांव रावलें थंय थंय त्या लोकांचें हें पळयतालें तांचें जिवन पळयतालें तांचें सगळें जें भितरलें कितें आसा जिणेंतलें सगळें म्हाका तें लागून वतालें म्हणटकूच जें दिसपट्टें हांव केन्ना कोणाकोणाचें पळयता पळय तें म्हाका दिश्टी पडटकच मागीर तें कितें तरी एक ललीत निबंदाच्या हातूंत येतालें एक समज वड पळयलां आनी म्हाका एकदां जालें आनी खऱ्यो गजाली हांव जिवतांत एक वडाचें एक बाय वडाचें झाड अशें एक झाडा कडेन उबें आशिल्लें हांव आनी मागीर ती बायल आयली आनी बायल तिशी हांसली आनी गेली म्हणटकच हांव म्हणलें पळोवपाक दुख्खी दिसता पूण अशें मदीं अशें हांसलें आनी गेलें पळय ही बाबडी कशें हाजें खडपाचें मन कशें म्हटलें आनी ती बायल गेली हांव चिंतपाक खडपाचें मन कित्याक म्हटलें मागीर चिंतपाक म्हणलें खडप आसता पळय आनी खडपाचें कशें खूब लारो येवन ताजे आपटतात आनी आमकां दिसता खडप तशें आसा पण तें भितरल्यान पोखरत आसता बिळां जाता ताका कुल्ल्यो बिळां करता तशें ह्या बायलेच्या जिणेंत खूब अशीं भितर दुख्ख हें ताजी बिळां जाल्लीं आसतना ती दाखयनासतना पूण एक खडप कशें निश्चल रावल्या
असो विचार येवन मागीर ताजेर कितें तरी बरोवप जालें आनी ताजो आटाप व्हडलो जायना जें कितें जालें तें पळय तो ललीत निबंद आशिल्लो तो ललीत निबंदूय म्हणूं शकना लघु ललीत निबंद म्हणजे जितलें जालें तितलें तें मागीर वयर फुडें व्हरप म्हणल्यार तें बरें दिसना जें कितें आतां मागीर कळ्ळें की म्हाका इतलेंच जावपाक लागलें जें दिसता हें चडशें म्हजे दिसपट्टे बशींतल्यान हांव येता वता पळय त्या वेळार म्हाका अशें दिसपाक लागलें की जें दिसता तें दोळ्या मुखार आनी तें घडटा तें म्हाका सगळ्यो दुख्खीत अश्यो गजाली न्ही केन्ना इतल्यो कॉमीक दिसताल्यो जे म्हणजे फकाणाच्यो अश्यो गजाली दिसताल्यो ताजेर सुद्दां म्हजें बरोवप जातालें कित्याक म्हाका तें प्रफुल्लीत करतालें विनोदी लेखनूय खूब केलां कित्याक खूब प्रफुल्लीत दिसतालें म्हाका तेन्ना ताजेर हांव बरयतालें इवन बसींतल्यान हांव वता स्वता हांव म्हजेर अनुभव घेतालें की हांव बसींतल्या सिटार बसतां आनी म्हज्या कुशींतलो मनीस तुका बसता ताका बसपाक मेळना आनी तो मागीर असो असो पळयता कुशीन कितें दवरला काय म्हणून पळयता असो पळयता आनी कितें कितें म्हणटा मागीर ताजेरूय हांवें कविता बरयली म्हणजे अशें साहित्य घडत गेलें निरीक्षण करप बारकायेन तें जाणून घेवप आतां कथे कडेन कशें वळें हांव सांगता कथा कशी घडली जाल्यार हांव एक मडगांव रावतालें मडगांव रावतना म्हजे ऑपोजीट एक बिल्डींग आशिल्ली पोन्नी आनी त्या बिल्डिंगेन एक मर्डर जालो त्या टायमार तो कसो ती कल्पना कसो जालो आसतलो कितें आसतलो उगीत म्हाका तें अशें आनी हांव तें कांय ताजें हें आशिल्लीं सुत्रां जीं आशिल्लीं तीं जाणा आशिल्लीं की म्हणजे अशें अशें अमके अमके परिस्थितींतले हे लोक ते थंय वतात आनी कितें करतात तातूंतल्यान तें बांदून ती एक बरी आपशीच घडत गेली आनी ती रियलिटी आशिल्ली ती भितर आशिल्लीच मागीर कल्पकता आसता तातूंतल्यान हांवें ती कथा बरोवन जाली आनी ती एप्रिशिएट केली लोकांनी अरे तूं कथा बरी बरयता मोस्टली भाई मौजान म्हाका मुद्दम आनी माधव बोरकाराच्यान कथा तूं बरें बरयता म्हणून मागीर आपशीच एक एक अशें घडत म्हणजे जें म्हाका सामकें भितर तोपता तो जें भावता तें सामकें उतरांनी जेन्ना हांव हें प्रकट करूंक वता तें कवितेन जायना कवितेन मावना तो आटाप ताका येना ललीत निबंधानूय तो आटाप येना एक तर तो व्हांवत वता खंय तरी वता आनी तो कथेच्या स्वरुपान सोंपता पूण हांवें मुद्दम कथा बरोवपाक जाय जावं एक बाल साहित्यूच बरोवंक जाय अशें म्हणून करूंक ना जें कितें म्हाका आयलें भितर तें ना बरयलें तें ताका मागीर नांव दिवप हें बाल साहित्य जालां तुका मानपाचें खूब सामकें कारण तितलो वेळ कथा म्हणटकच ताका वेळ दिवचोच कथा सगळ्यो म्हणजे रातच्यो आनी म्हाका दिसता जागरणां काडलें आसतलें आनी आतां ह्या जागरणांचें फळ तुका मेळत आसा आनी तें पळोवनूय तुका खूब आनंद भोगता आसतलो आनी भोगूंकूय आसूंकूय जाय आनी ज्या तरेन आमी मुखार वता न्ही तशें आमचे विचारूय बी तशेंच घोळत वतात विचारूय बी वाडटा आनी तातूंतल्यान आमी कोणाक समाजाक कितें तरी दिवपाचें कार्य साहित्यिकान करपाक जाय आनी जें तूं करीत आयलां तुजे 50 वयर बायलांच्यो काणयो ज्यो आसात ताचो अणकार केला तुवें ह्यो काणयो म्हाका दिसता आमच्या साहित्यांतल्यो कोंकणी साहित्यांतल्यो न्ही ताचो अणकार तो कोंकणी अणकार पूण हो करतना तुका कितें तुजो अनुभव आशिल्लो म्हणजे ज्यो ज्यो कथा हांवें पळयल्या पळय म्हणजे ह्यो 50 काणयो बायलांच्याच जिवनाचेर तोच तांचे सामाजीक तांचे कशे दर्जो आसा ताजे वयल्यान बीन त्यो कथा हे केल्या आनी एक कथा म्हाका अशी सामकी खूब टच जाली ती हाजी जमिला म्हणून जमिला तिची कथा कशी ती की ती मुस्लीम समाजाची ती हे करता वर्णन करता तातूंत कितें आसता की मरणा उपरांत तांची जी कूड आसता ती भयंकर लीप करपाची सारकी नितळ करून मागीर ती हाका व्हरतात मातयेक लावपाक व्हरतात जाल्यार ती बायल तिजे बायलेचें काम कशें आशिल्लें की जी बायलां येतात मरतात तांकां निवळ करपाचें काम त्या बायलेचें पण दुर्दैवान त्या दिसांनी कोणूच मरना तिका तिजे कडेन एक पयसो आसना भुरगीं उपाशी तडफडटात आनी तिजे सामके जीव चिटमिट्टा भुरगीं तर सामकी उपाशी आसा आनी ती म्हणटा देवा हे कोणाक तरी मार देवा कोणाक तरी मार अशी ती इतली म्हणजे बरोबर देवाक वारगां उक्ता बाबा दी कोण तरी मार एक मरण तरी धाड एक मरण तरी धाडान आनी तें मरण येता आनी मरण कोणाचें आसता जी तुका सदांच हेल्प करता वेळा काळाक पावता अडीनडीक पावता अशें बायलेचें मरण आसता तें इतलें तुका दुख्ख जाता म्हणजे तिका तें भुरग्यांचें पोटाचें हें ती म्हणजे पोट जें आसा तें पोटांतली ताचें दूख तांची भूक तिच्यान सोंसून वचो भूक आनी हें दुख्ख तुजी ती वेता पळय तिणी इतली सुंदर उतरांनी मांडल्या खूब म्हणजे ती अश्यो खूब अश्यो काणयो हांवें ही म्हाका खूब टच करून गेली म्हणजे मनशाचेर परिस्थिती तुका मनीस कसो कसो वागचो पडटा पळय
ती ती हरशी तिका ती दान करपी हें आणि करपी. खास करून बायल म्हणटकच ती एक आवय आसता, एक तिची जबाबदारी आनी आसता स्वताचें भुरगें उपाशी आशिल्लें खंयचेच आवय पळोवपाक जावचें ना. हय, आनी त्या ताजो फुडार हे जावचो ताचे गरजेंतल्यान खातीर. ती मरण मागता आनी मागीर तें मरण येता दारान तें तिका सदांच सहाय्य करपी अशें एक बायलेचें. अच्छा. खूब टच जाली म्हाका ती खूब. आनी ती रियलिटी तिणी सांगतना म्हणजे तिणी म्हणटा की रियलिटी आमच्या समाजांतल्यो. साहित्य क्षेत्रातलो एखादो असो अविस्मरणीय प्रसंग तूं सांगू शकता? असो तुका यादी करतलो असो प्रसंग? आमी त्रिवेणी म्हणून कार्यावळ करतालीं. हय. त्रिवेणी आनी तातूंत कशें आसतालें की आमी तीग जाणां, हांव, नूतन साखरदांडे आनी माया खरंगटे. आनी आमी कितें चिंतिल्लें की कविता एक वेगळे विशय घेतिल्ले, ते विशयांचे तिगांच्यो एकूच कविता, एकाच टायपाच्यो कविता, म्हणजे त्याच विशयाचे तिगांच्यो कविता, पण आमी सादरीकरण आमचें वेगळें. आनी आमी त्यो कविता सादर करतालीं खूब कडेन वचून. तातूंतले 2 तुका हांव अणभव सांगता. एक आमी हांगा गेलीं, बोरये गेलीं. बोरये गेलीं जाल्यार ते बायलेन ते दवरिल्ले पळय प्रोग्राम, ते हळदी कुकुमाचो हें, आनी तिणी खुर्च्यो सगळ्यो मांडल्या आनी सगळीं आसा केदे वेळ जालो मायक लायला, लोकूच येना, लोक पयच्यान पळयता पूण कोण बसना. अच्छा. ती म्हाका दिदी म्हणपाक लागली आपल्यान आपयल्लें लोकांक म्हूण कोण येना कवितेचो प्रोग्राम म्हणून. हांव म्हणलें तूं सुरू कर मागीर पळोवया. सुरू करतकच आमी बायलांच्या व्यथेवेली बात, बायलांचें जिवन, बायलां कशीं कसल्या हालापेश्टांक तोंड दितात, तांचे लायफान कितें कितें तांकां फेस करचें पडटा हाजे वयल्यो कविता वाचपाक स्टार्ट केल्यो. एक एक करता करता सगळ्यो खुर्च्यो खचाखच भरल्यो. तांच्यांनी म्हटलें कविता अश्यो आसता हें. तो एक प्रसंग. आनी आमी एक ते बेती आसा न्ही, बेती प्रज्वल सागरदांड्यान आमचो एक प्रोग्राम दवरिल्लो. थंय वचून पळयत जाल्यार सगळे बसले वॉलंटियरां बीन घेवन आनी पुर्तुगीज उलोवपी अशें आनी थोडे फॉरेनर्स. आमी कितें हांगा कितें करपाचें प्रोग्राम हो कितें कळटलें हांकां. आनी सगळे चारूय सायडीन लोक बसले ते आनी आमी सादर करपाक स्टार्ट केलें. आनी हांवें म्हज्या स्टायलीन स्टार्ट केलें. आतां कळटा ना कळटा. हांवें तुमगे अशें म्हाका तुवें म्हाका पळयलां सादर करतना हांवें अशें तांचे कडेन वचून बिचून अशें हें केलें. अभिनय बीन करून हांवें तो केलो. आनी सगळें जाल्या उपरांत एक फॉरेनर बायल येवन तिणें म्हाका अशें वेंग मारलें आनी म्हणपाक लागली आय लायक युअर एक्सप्रेशन्स एंड ऑल. आय डोंट नो कोंकणी म्हणपाक लागली, बट आय लायक्ड इट म्हणपाक लागली. द वे यू एक्सप्रेस इट आय फेल्ट इट हियर म्हणपाक लागली. आनी तें एक कवितेचें सादरीकरणाचें एक यश अशें म्हाका दिसता. कविता बरयली म्हणून जायना किंवा कथा बरयली म्हणून जायना, नाटकां बरय, तें सादरीकरणूय तितलेंच प्रभावी जावचें पडटा. आनी तें म्हाका दिसता हांवें पळयलां तुका सादर करतना खूब प्रभावी तरेन तूं तें सादर करता. आयज हें साहित्य दर्पण म्हणून ह्या कार्यक्रमान तुवें खरीच सोबा हाडल्या, पूण आयज आमच्या दर्शकां खातीर ह्या कार्यावळींतल्यान तूं कितें सांगपाक सोदता? हांवें पळयलें की मोस्टली बायलां खातीर सांगता, जीं बायलां आसा तांकां. खूब जाणां बायलो कितें करता, पयलीं बरोवपाक लागता, मागीर संवसारान पडलें की म्हणटा म्हाका वेळ ना, म्हाका आनी कितें ना. म्हाका ही सबब लंगडी दिसता. जर तुजे मदीं साहित्याचें बी आसा, तुमी तेन्ना जाणून घेवंक जाय की हें उगीच येवंक ना, कोणी तरी दिलां न्ही तें. बरोबर. तुका सैमान दिलां आसत, तूं देव म्हणटालो देवाक दिलां, देवान दिलां, सैमान दिलां, कोणी तरी तुका दिलां. आनी तुजें कितें जें तुका दिता पळय कोण, तें ताजें तुवें कर्तव्य पालन करपाक जाय. तें तुवें तुजें भितर आसा तें तुवें फुडें मांडपाक जाय. तूं खंयचेंय सबब सांगून तूं बंद करता तेन्ना एक तर तूं त्या साहित्याचेर अन्याय करता, म्हणजे तुज्या भितर जें कितें आसता ताचेर तूं अन्याय करता आनी तें चिपून दवरता आसता. तशें जावचें न्ही. आनी तशेंच जो अणभव घेता, आपल्याक जे कितें अणभवाक येता तातूंतल्यान ताणें तशें बरयत रावचें फुडें. कित्याक अणभव, आपलो अणभव फुडल्याक साद, म्हणजे एकट्या पयल्याक टेस्ट दुसऱ्याक सारकें करता. म्हणटकच आयज आमी अणभव घेता ती वाचता अणभव विश्व, तें फुडल्यांक कळटा की अशें अशें हें आशिल्लें हें साहित्य बीन. त्या खातीर हें जाल्यार आतां तुवें बायलां खातीर सांगलें. आतां जे नवोदीत आसा न्ही साहित्यकार, कवी म्हण, कांय कार्यावळींनी हांवूय बी वता तेन्ना हांव पळयतां की जे कवी आसात ते अशें दिसता की ना हांवें कितें बरयलां तें निमाणें, म्हणजे सारकें फायनल, आनी ह्या मुखार आनी कांय ना अशें. पूण म्हाका दिसता ह्या नवोदीत लेखकांक, साहित्यकारांक, कवींक तुवें 2 उतरां सांगल्यार बरीं. पयलीं जाल्यार हांवें जें थंय पळयलां सगळ्या भुरग्यांक बीन पळयता नव्या बरयतात तांकां वाचन आसना. आनी दुसऱ्याचें वाचप म्हणल्यार एक कमीपणां दिसता काय हांव नको की दुसऱ्यांचें कित्याक वाचपाचें, म्हाका येता न्ही. बरें आपलें कितें सांगता तें दुसऱ्यान समज ताका सांगलें बाबा हें अशें न्ही अशें, तांकां तें मान्यूय आसना. म्हाका अशें दिसता की प्रत्येक भुरग्यान जें कितें येता तें पयलीं बरोवचें 10 फावटी वाचचें. कित्याक तूं प्रत्येक फावटी जेन्ना वाचता तुका तातूंत बदल जाणवता. अरे हांव हांगा चुकलां, हें अशें जावंक जाय आशिल्लें.
केन्ना केन्ना आमी बरयल्ली कविता 10 वर्सां उपरांत सुद्दां वाचल्यार अरे हांव हांगा चुकलां हें बरें नाशिल्लें अशें जेन्ना आमकां जेन्ना जाणवता आनी तेन्ना कळपाचें की तुजे मदीं आसा तें तूं सारकें हें करता पण आयज काल पाशेंस ना आनी दुसरी गजाल ते हाजेर आयला पळय फेसबुकार बीन घालो की अशें हात करतात म्हाका एक वायट एक्सपिरियन्स सांगता की अशें कोणाचें आमी एकदां म्हणलें तुजें अशें अशें म्हाका आवडूंक ना हें अशें अशें जालां तूं कोण सांगता काय लागलो आपले पेपरार छापून येता म्हज्या हांगा छापून येता तशें कांय आसना न्ही तूं तुजे पयलीं तुका सॅटिस्फॅक्शन आसूंक जाय नवोदीत अशें म्हणना जे नव्यान बरयतात आपल्या साहित्याची वाटचाल जी आसा ती सुरवात करतात न्ही त्या वेळार मार्गदर्शन हें खूब म्हत्वाचें आसता आनी आज नयनाबाय एक सिनियर आमच्या मदीं एक बरी लेखिका आसा साहित्यकार आसा ताणें हें जें सांगलां हो एक उपदेश अशें म्हणना पूण एक मार्गदर्शकूच म्हणून ताणें हें सांगलां तुमकां तुमी ते नव्या साहित्यिकांनी नव्या बरोवप्यांनी नव्या कवींनी ही देख आनी घेवं जाय आनी हें समजून घेवं जाय ताणें कितें सांगलां पळय तें वाचन करूं जाय भरपूर आनी कोणाय कडल्यान तें निवळांनी घेवपाक जाय आनी त्या नंतर आपुणूच हळू हळू तुमच्या विचारांनी भर पडपाक लागतली आनी बरे साहित्यीक तुमी फुडें जातले मार्गदर्शन घेतल्या शिवाय किंवा गुरू असल्या शिवाय आमी मुखार वचूंक शकना म्हणून आमी गुरूर ब्रह्मा गुरूर विष्णू गुरुदेव महेश्वरा अशें म्हणटात म्हणून गुरू आपलो दवरचो आनी आपल्या साहित्याची वाटचाल चालू करची नयनाबाय आज तुवें ह्या साहित्य दर्पण कार्यावळींत येवन बरेच तुजे विचार सांगले आमच्या पळोवप्या खातीरय तुवें दर्शकां खातीरय तुवें मार्गदर्शन केलें तुजी ही साहित्याची वाटचाल अशीच चलची बाल साहित्य जें आसा एक कठीण प्रकार तूं हाताळटा त्या बाल साहित्याचेर तुवें आनीकूय लेखन करचें आनी हेर काणयो कथा कविता तुज्यो आनीकूय येवच्यो तुजीं पुस्तकां येवची आनी त्या पुस्तकांतल्यान तुजे बरे विचार समाजा मेरेन पावचे ही सदिच्छा बाळगून तुका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा नमस्कार